So, Youth President Babneki. दोन प्रस्ताव आम्ही सरकारा मुखार घालता. जशें आमच्या प्रेसिडेंटान सांगला, मायकलान सांगला, MLA कडेन आमी गेल्या वेगवेगळे पॉलिटिकल पार्टींच्यांनी ही प्रस्ताव जे आसा, रेजोल्युशन जे आसा ते असेंब्लीन घालून. एक उदाहरण हांव दिता. हे चॅनल तुमी पळय, हे दोन चेडे दिसतात ते स्क्रिनीचेर, दे आर कोरियन्स आनी वाठारांतली भाशा उलयताले तांचें प्रोनाउन्सिएशन जें आसता तितलें सारकें जावना, पूण जेन्ना कोंकणीक ते आयले तांचें प्रोनाउन्सिएशन सारकें परफेक्ट जालें. जे कोण हे आतां हांव म्हणटा ते आयकता, मुद्दम ह्या यूट्यूब चॅनलाचेर वचा आनी तांचें आयकात. आनी स्क्रिनीचेर जे कोंकणी भाशेन जी उतरां बरयल्लीं ती रोमी लिपीन आशिल्ली. हातून कितें कळोन येता, रोमी लिपी वापरून आमी जी भाशा पयलींसानूच वापरलेली आसा ती सोजमोंक वाचूंक सोंपेपण जाल्लें आसा. आनी आतां पासून कोण जो कोंकणी शिकना पासून ताका तूं रोमी लिपीन बरोवन दी, तो सोमतोच वाचूंक ताचे कडेन जातलें. हाचें दुसरें उदाहरण म्हणल्यार जेन्ना पाप साहेब जुआंव पावल दुसरो, तो आतां 7 जालो, तो गोंया आयिल्लो तेन्ना ताणें आपली सुरवात सगल्या मिसाची कोंकणीन केल्ली, ती भायर रोमी लिपीन आसा म्हणून ती केल्ली. दुसऱ्या गांवांनी गेल्लो तेन्ना घोडये त्याय गांवांच्यो भासा उलयल्लो जायत, पूण त्यो रोमी लिपीनूच बरयल्ल्यो म्हणून म्हाका खात्री आसा. जाल्यार जेन्ना फॉरेनर आमच्या गोंया येता, ट्युरिस्ट येता, तांकां थोडी उतरां जरी तर कोंकणीन उलोवंक जाय, रोमी लिपीन आसा जाल्यार तांकां सोंपेपण जातलें, हातूंत आनी दुबावूच ना. आनी जशें मायकलान बरे भाशेन कोंकणीचो इतिहास, रोमी लिपी कोंकणीचो इतिहास बरो स्फुटावन सांगला, हें परतून आमी सांगून लोकांक उगडास करूंक सोदता की जे म्हणटात न्हू रोमी लिपी भायली करून आनी तिका सकयल घालूंक सोदता, पूण ह्यो भायल्यो वस्तू जायत्यो ज्यो गोंयान आयल्यो ताका कितलें म्हत्व आयलें ताचेरूय आमी थोडें मन घालूंक जाय. लिपीच न्हू, आमची जी खाणां पिवणां आसात आयज काल आमी जी वापरता, जसो बटाट, टमाट, हें सगळें पुर्तुगेजांनी भायल्यानसून हाडलेलें. आनी आमचे हिंदू भाव भयण आसात, ही आमी फुलां म्हणटा, मारीगोल्ड वा गेंदा हिंदी भाशेन, वा कोंकणीन आमी रोसां फुलां म्हणटात. धार्मीक ज्यो सवलती येतात, दसरो जावं दिवाळी जावं, तातूंत ही फुलां खूब वापरता आनी ताका आयज धर्मीक म्हत्व दिल्लें आसा. पूण हाचेर विसर पडलेलो आसा की हे फूल 500 वर्सां फाटीं नासलें, ते पुर्तुगेजांनी भायल्यानसून आमच्या गोंयांत हाडले, मागीर ते पुराय भारताक शिंपडले. जाल्यार आमी फुलां जर तर आपणायतात आनी ते धार्मीक रितीन पासून वापरतात, जी फळां आसात, हेर खाणां वस्तू आसात ज्यो आमी आमच्या संस्कृतीचो भाग जाल्लो आसा, जे आमी न्हेसोण पासून न्हेसता, ते आमचे संस्कृतीचो भाग जाला. जाल्यार जी लिपी जावं ती भायरसून येवं, पूण आमची भाशा जिवाळ धरून ताचो वापर जालो, तिका कित्याक मान दिवचो न्हू. आनी हो रोमी लिपीचो इशू जो आसा तो आतां जी न्यू एड्युकेशन पॉलिसी येयल्या तातूंत तुमच्या संस्कृतीक सांबाळूंक आनी इट क्लियरली सेज एम्फसायजीस ऑन प्रोमोटींग मल्टीलिंग्वलिझम, वेगवेगळ्यो भासा शिकोवंक. आनी ती वेगवेगळी भासा शिकता तेन्ना एकूच लिपी न्हू, ताचे वेगवेगळे लिपी आसा जाल्यार तेवूय शिकपाक हें म्हाका दिसता कन्सिडर जावपाक जाय. आनी जो दुसरो मुद्दो आमी मांडला ते म्हणल्यार मायनॉरिटी कमिशन. हे दोन वेगळे मुद्दे न्हू, हे सांगाता साहेब मिसळ जातात. कित्याक रोमी लिपी वापरपी चड लोक जो गोंयांत आसा तो म्हणल्यार मायनॉरिटी, उदीक करून क्रिस्तांव. आनी हे आमी आयज काल 10 वर्सां फाटीं 20 वर्सां फाटीं करूंक ना, शेकड्याचे शेकडे गेले आमी ती वापरता. आनी आयज आमची जी उतरावळ जाल्या, जे प्रोनाउन्सिएशन आमी म्हणटा ते रोमी लिपीन जे भाशेन बरयल्ले त्या प्रमाणे जाता. जाल्यार हो आमचो हक, ही लिपी आमकां वापरूंक आमकां हो हक मेळोंकूच जाय. बाकीच्यो ज्यो लिपी आयिल्ल्यो त्यो मागीर आयल्यो. इवन देवनागरी लिपी आमच्या गोंयांत आयली ती उपरांत आयली, पूण तेन्ना पासून कोंकणी जी जिवाळ उरली, जशें मायकलान आनी आमच्या प्रेसिडेंटांनी सांगलां, ते रोमी लिपीक लागून आयली. जाल्यार हे भायल्या देशांतले लोक जर तर रोमी लिपीन बरयल्ली कोंकणी इतले स्पश्टपणे उलोवंक सोदता, चिंता आमी रोमी लिपी जरी तर आमच्याच भुरग्यांक शिकयले, आयज गोंयकार कितले भायर गेल्ले आसात, कितले फॉरेनर तांचे कडेन कोंकणी उलोवंक सोदतात, ते तांकां थोडी उतरां रोमी लिपीन बरोवन दितात. युट्यूबाचेर जायत्यो वस्तू आसात, कोंकणी गितां पासून रोमी लिपीन बरयल्ली, दुसऱ्या देशाचो लोक, भायल्या देशाचो लोक स्पश्टपणी गायता. हाका लागून हे लिपीक आमी तेंको दिवंकूच जायो. आनी हे मायनॉरिटी कमिशन आसा जें आमी मागता, तें एकदम गरजेचें.
there are things happening against the minorities is an undeniable truth. इल्ले करून मायनॉरिटीचेर अटॅक जाता. घडये अजून फिजिकल अटॅक जावं ना जायत, बट आयडियोलॉजिकल अटॅक जाता. आनी म्हाका दिसता फुडें जरी तर हाचेर आमी ओगेपण सांबाळलें जाल्यार फिजिकल अटॅकूय जातले. मायनॉरिटींचे जे हक आसा जावं खाणा पिवणाचेर तांचेर अटॅक जाता, मान्यतायेचेर आयडियोलॉजीचेर ताचेर अटॅक जाता, कल्चरल अटॅक जाता, and then ancestral attack जाता. This is a reality. आमी ते हे भायरोंक जायना. सोशल मिडियाचेर जे कमेंट मायनॉरिटींक आयकचे पडटा, बुरशी उतरां आयकची पडटा, हे कोणाच्या नाकारूंक जायना. पूण खंय वेतलो, कोणाक सांगतलो, हे लोकांक सजमना. हाका लागून हे मायनॉरिटी कमिशन घडोवन हाडूंकूच जाय. जे त्रास आमकां जाता तांकां तरी आमी वचून सांगतले, हो आमी ऑप्शन न्हू, रिक्वेस्ट न्हू, इट्स अ रायट गिवन बाय द कॉन्स्टिट्यूशन.